खतरों के खिलाडी वयता तोर काडूं वयर इतसे नाल पडे नाल आहाय म्हळ्यार सगळे आमगेले नाल चिकलोले के गुडगुडे ओ बी गुडगुडो फ्रेंड्स मुगेले आता रेडी जाले गोंठांचे सांसाव। हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल। कशे आहाय तुमी सगळीं? आसा बरे आहाय म्हूण आनी आमी बी बरे आहाय। आज आमकां थंय न्हू गोंठ जालो आहाय वयर, ती हांव काडूं वयता वयर आनी तुमकांय बी दाखयता। आनी पयलीं आतां आमी बोट रेडी कोताय, बांदून घेताय बोडी बरी टायट, नाजाल्यार ती मागीर हें जाताय, लूज जाताय ती मागीर। टायट बांदया, तीन एक बांदया आनी एक बांदया तुगे धर धाकली ना ती। आनी जितनी व्हडली आहा म्हाका आनी कळ्ळें टायट बांद येतो हिंग बी बांद आयली हाड मातशें आयली हांव आतां वयता वयर वयता घराचेर थंय मेळटाय जाल्यार म्हाका आनी मुगे घोव म्हाका घराचेर धाडटा। मुगे वेट चड आहा, तेगे वेट चड जालो तेका लागून तो म्हाका धाडटा। तो सांगता घर मोठो आपूण गेल्या वयर हांव वचोन चयता आतां। Okay. एक डोक्या काढे पुरे पुरो तोर ती जाल ना याचं गोंठा ते केको पडते कितू वयर आहाय तिथे गोंठा घराचे कास्ताचे न्हू तेक मालूम रे तू आतां काट ऐसे आमगेले किटी बसन आहा ते ऐसे आमी जरा कास्ता करता जोरी दांड्या दूध चलो येस केक जाली ओय वाव गोंठ काण जाली म्हळ्यार गोंठ मेळ्ळो नाय चड थोडीशी मेळ्ळे आनी सगळी चड हायलो आहाय गोंठा वयर सगळी चान्यान हायले दिसता आनी तोर मेळ्ळे चड तोर मेळ्ळे सो हांव तुमकां ते सांसाव कोन्न दाखोवपाक सोदतालें म्हळ्यार गोंठ समज आहाय न्हू समज बरी आहाय न्हू जाल्यार हांव कोन्न दाखयतलें। आनी आतां हांव सोदितां एक नाल सामके नाल पळोवले पयर ते दिसा दाखयता आनी बरें आहाय जाल्यार हांव कोतोलें थोडे गोंठां कोतो हांव इतसे नाल पळय नाल आहाय म्हळ्यार सगळे आमगेले नाल चिकलोले के गुडगुडे ओ बी गुडगुडो ओ मातशें आहा हितून उदक आहा आनी उरलो ते गुडगुडे ओवर आहा ओ गुडगुडो ना पयलीं येता धाडलो आनी ते सायडीनी लोकांगे ते सायड आमगे सगळे इश्ट पोटाय तेंगे लोकांगे भाटां पोटाय काडले ए नाय गो तितून नाल काल काडले आनी हांवें सगळे हितून बंदवले नाल हे बास्केटीन बंदवले सगळे गुडगुडे आतां तेंचे कितें करपाक फोडपा आनी तेल काडपाचें आनी आमगे झाड लिंबियाचें एक लिंबू येयला धाकटो तो व्हडलो जाला इल्लो तो आनी रोजीस रोज जाल्या बरी आनी आमगेले फिग ट्री हाडलोले ते 2 फिग आहाय फिग येयले तेका आनी हांवें हाडले पोमोग्रेनेटाचे ती हें जायनाय फूल जोटायशी सगळीं खबर ना कित्या तरी सार बी जाय आसतलें ते बारीक बारीक हें येयले पोमोग्रेनेटा आनी कढीपत्ता बरी जाली आमगेली फ्रेश जाली सारकी। आतां हांव चोयता थंयचंय मेळ्ळें तोरां चोयतलीं अर्द गोंठ आहाय तितून म्हळ्यार हें जाल न्हय एशें कोन्न हायलो आहाय सगळीं बरी बरी आहाय ती एशें कोन्न चानयेन हायले आनी हांव ती करपाना
सो समज बोरे हाय न्हू भितर समज मातशी मोव लागता हेची भितर समज बोरे हाडल्यार हांव करतलें आनी थंय मोठे तोरां दुसरे आंब्याची दुसरो आंबो हाफ आंबट लागता दिसता म्हाका हेचो समज हाय न्हू बरें हाय न्हू जाल्यार हांव तुमकां सांसवां कोण दाखयता हांवें बरी धुवन बी साफ करून हांवें बरी सोडलें एश कोन पिलर घेवन सोलपाची सोडली आनी हेज करपा जाता कितें न्हू भितर जून आहाय जून आहाय म्हणून तेका लागून हांव कोता आनी ती न्हू आमगे तोर गोड आहाय म्हणून मागीर तुमकां हांव दाखयता असो हांवें मसालो काडला आनी मसाला हांवें रेड चिलीज घायले आनी तितून हांवें सोय घायल्या सोय मातशा उकडोन ती कित्याक ते आमगे सगळे आख्खे नाल्ल आहाय ते सगळे आख्खे गुडगुडी जाले सुकले भितर उदो सुकोलो म्हाका ते तेल काडपाचें आतां हांव मसालो मिक्सरान घालून हाडटलें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता हांव सगळो आतां घालता मिक्सरान आनी हे मिरसांग न्हू मिरसांग्यान न्हू कलर येयना सो तुमी समज कलर समज येवपा जायो न्हू जाल्यार तुमी शेंपडां मिरसांग घायल्यार कोता येताय आनी हांव आतां कितें कोता जाणा हे मातशें तीख आसताय मिरसांग कलरा लागून हांव कितें कोतलें थोडेशें न्हू म्हाका शेंपडां तुमकां घालपा जाताय तुमकां जाय जाल्यार म्हाका शेंपडां आहलो ती काबार जाली हांव थोडो चिली पावडर घातलें बेश्टो लायट कलर येवपा जाय नाजाल्यार न्हू कलर येयना हांव न्हू थोडीशी चिली पावडर घातलें थोडोसो घातलें चड घातलें आनी हांव ग्रायंड करतलें आनी हितून थोडोसो हळदी पावडर घातलें इल्लोसो थोडोसो हळदी पावडर घातलें आनी हो मसालो आतां सगळो मिक्सरान बारीक असो आमगेलो मसालो जालो रेडी सासवां मसालो जालो रेडी कढाई दवरलेली गरम जाता तितून हांव थोडेशें तेल घालता आनी हांव हें घालता मातशें सीड्स घालता आनी थोडीशी कढीपत्ता घालता कढीपत्ता घालता भाजून जाल म्हणटकच तो मसालो घालपाचो हाटलो तो आनी हितून थोडेशें मिक्सरान उदक घालपाचें आनी तो मसालो आहा तो काडपाचो आनी तें हितून घालपाचें तो मसालो लागलो हांवें तें उदक काडलां आनी हांव तें हितून घालता थोडेशें घालपाचें चाळ मारता तेका आनी हांव तितून घालतलें तोरां ती तोर न्हू थोडीशी कट केलें आनी एश कोन्न केलें कट केलें आनी अर्द थोडीशी दवरलें तेशी आख्खें घालतलें आनी अर्द थोडीशी कांतून घालतलें आनी आतां हांव तितून थोडेशें गोड घातलें हांव थोडेशें गोड घालता हितून तुम न्हू गोड न्हू स्क्रॅप केला हय तुम न्हू कितें कोरूं जाणा तूं तुमगे गोड समज मातशें गोड आहाय न्हू जाल्यार गोड थोडेशें घालें कित्याक मागीर सारकें उरलें जाल्यार मागीर सारकें गोड जातलें सो आमगे ती गोड मातशें गोड आहाय सो तेका लागून हांवें गोड थोडेशें घायलां आनी हांव हें आतां हितून थोडेशें मीठ घातलें आनी हांव बंद करून दवरतलें शिजपासून फ्रेंड्स मुगेलें आतां रेडी जालें गोठांचें सांसांव रेडी जालें तुमी बरें वास बी बरो येता खावपा बी बरें जाता हांवें टेस्ट बी करून पळयलां आनी मीठ बी घालें आं तुमगे सुमरान घालें मीठ हांवें मुगे सुमरान घायलां मीठ जालें रेडी हे हांवें एश कोन्न कुडकी केलें धाकटेशें आनी अर्द हांवें एश कोन्न आख्खें घायलें एश कोन्न आख्ख घायलां मुगेलें जालें रेडी आतां आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमी कुडक्याय करून घालपा जाताय आनी आख्खेंय करून आख्खेंय घालपा जाता आनी मुगे चॅनल तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें थँक्यू गुड नायट